नमस्कार. दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र हातून आयज तुमकां मुरगांव तालुका वार्तापत्र वाचून दाखयता. बरोवपी आनी वाचून दाखोवपी संतोष खोर्जुवेकर. पर्यटन सिजनांतले अंदू वर्साचे पयले चार्टर विमान मंगळारा फांतोडेर 334 रशियन पर्यटकांक घेवन दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर देंवले. रशियेच्या वानुकोव आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान अझूर एअरलायन्साच्या विमानांतल्यान हे पर्यटक गोंयांत पावले तेन्ना फुलां भेटोवन आनी गोंयच्या पारंपारीक संगीतान तांकां येवकार दिलो. रशियेच्यान दुसरें विमान 15 नोव्हेंबराक जाल्यार तिसरें विमान 26 नोव्हेंबराक गोंयांत पावतलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मार्च 2025 मेरेन वट्ट 150 विदेशी चार्टर विमानां पर्यटकांक घेवन गोंयांत येवपाचें निश्चित जालां. हातूंत रशिया सयत किर्गिस्तान आनी कझाकिस्तान ह्या देशांचो आस्पाव आसा. 2 डिसेंबर ते 23 मार्च मेरेन सद्दां रशियेचें एक विमान पर्यटकांक घेवन दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर देंवतलें म्हणपाची म्हायती विमानतळावेल्या सुत्रांनी दिल्या. दाबोळे मतदारसंघांतल्या नवे वाडे वाठारांत हावजिंग बोर्ड कॉलनी लागसार आशिल्लीं 541 घरां कायदेशीर करपी थाराव मुरगांव पालिका मंडळान पास करून तो सरकाराक धाडून दिवपाचो निर्णय घेतला. नवे वाडे वाठारांतलीं हीं घरां कायदेशीर करपा खातीर हाचे पयलीं आदले येणावळ मंत्री जुजे फिलिप डिसोजा हाणें यत्न केल्ले, पूण उपरांत ती प्रक्रिया बंद पडिल्ली. थाळावा आमदार तशेंच पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हाणें हीं घरां कायदेशीर करपा खातीर फाटले कांय म्हयने सरकारी पावंड्यार यत्न सुरू केल्या. हावजिंग बोर्डाचे चेअरमॅन आनी आमदार जीत आरोलकर हाणें कांय दिसां फावटी नवे वाडे वाठाराक भेट दिवन त्या 541 घरांची पळोवणी केल्ली. पालिकेन ही घरां कायदेशीर करपाची मागणी करपी थाराव पास करून घेतिल्ल्यान फुडली प्रक्रिया पुराय करपाक आतां राज्य सरकाराक सोंपी वतली. मुरगांव मतदारसंघात वीज पुरवण करपा खातीर ज्यो अडचणी उप्रासताल्यो त्यो पयस करपा खातीर म्हूण वीज खात्यान पुराय मुरगांव मतदारसंघांतले 100 केव्हीचे ट्रान्सफॉर्मर बदलून ते सुवातेर आतां 220 केव्हीचे ट्रान्सफॉर्मर घालपाक सुरवात केल्या. मुरगांव मतदारसंघाक आतां मेरेन वास्को आनी वेर्णाच्या सबस्टेशनां वरया वीज पुरवण जाताली आनी ताका लागून वीज पुरवण सुरळीत करपाक आडमेळ्यो येताल्यो. हाचेर उपाय म्हूण बोगदा हांगा आशिल्ल्या वीज पुरवण करपी स्टेशनाचें 27 कोटी रुपया खर्च करून विस्तरीकरण करपाचें थारायलां. फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर हें काम पुराय जातकच वेर्णाच्या सरळ मुरगांवाक वीज पुरवण करप शक्य जातलें आनी परत लायट वचपाचो प्रकार तो बंद जातलो. मुरगांव बरोबर वास्कोय मतदारसंघांतले ट्रान्सफॉर्मर बदलपाचें काम सद्या नेटान सुरू आसा. दुपेट रेल्वे मार्गाक कासावले वेळसांव पाळी पंचायत वाठारांत थळाव्यांचो विरोध पयलींसावन आसतनाच 2 दिसां पयलीं रेल उदरगत निगमान अचकीत कसलेच तरेची थळाव्यांक सुचना दिनासतना कोंत्रातदारा वरवीं खणपाचें काम सुरवात केल्ल्यान तिडकिल्ल्या नागरिकांनी काम बंद उडयलें. ज्या सुवातेर काम सुरू करपाचें आसा ताची कागदपत्रां रेल्वे मंत्रालया कडल्यान आपणा मेरेन पाविल्ल्याचो दावो रेल उदरगत निगम मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या वेळार केलो. पूण ही प्रक्रिया पुराय करचे पयलीं जांची सुवात वयता त्या सुवातेच्या धन्यांक आपूण तांचें मत जाणा जावन घेवपाची प्रक्रिया पुराय जाल्ली ना म्हणपाचें रेल्वे अधिकाऱ्यांनी खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस हांचे मुखार उलयतना मानून घेतलें. उपरांत आतां खासदार फेर्नांडीस हाणें दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी हांच्या कार्यालयान ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक जोड बसका आपयल्या. सद्या तरी हें काम बंद दवरलां. फुडल्या 1 वर्सा भितर पुराय वास्को शार नितळ आनी सुंदर करून दाखोवपाचें उतर थाळावो आमदार दाजी साळकार हाणें दिलां. वास्को शाराक जोडून आंतरराष्ट्रीय विमानतळ, रेल्वे स्टेशन तशेंच मुरगांव बंदर आशिल्ल्या कारणान देशी तशेंच विदेशी पर्यटकांचो वावर वास्को शारा भितर दिसून येता. पूण त्या नदरेंतल्यान फावो ती साधन सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्यान शारांत येवपी पर्यटक समाधानी दिसना. हाचेर विचार करून थाळावो आमदार साळकार हाणें शारांतल्यो लायटीच्यो वायरी काडून त्या सुवातेर जमनी पोंदच्यान केबल घालपाचें काम सद्या हातांत घेतलां. आतां मेरेन 50% हें काम पुराय जालां. त्या उपरांत पुराय शारा भितर फुटपाथांचेर पेवर्स घालपाचें थारायलां. अशें करून फुडल्या 1 वर्सा भितर पुराय वास्को शार नितळ आनी सुंदर करून दाखोवपाची मोख आमदार साळकार हाणें उलोवन दाखयल्या. मुरगांव तालुका वार्तापत्र बरोवन तुमच्या मुखार वाचून दाखोवपी आसले संतोष खोर्जुवेकर.